किती तुझे? गीता तळेकर. तळेकर. खंयसून येता? फोंडासून. फोंडासून. तुझे आता मिस्टरचे आमी रेकॉर्डिंग घेतिल्ले, ताजे रुमॅटॉइड आर्थरायटीसचे इतके हाल जाले, सगळे रेकॉर्डिंग घेतला. म्हाका तुझे कंडिशन सांग, तुझे मायग्रेनाचे कशे हाल काडटा तूं आनी कितें? हांव म्हाजे मायग्रेनाचे इतले हाल काडटाले, म्हाका सोंसू जायना आसलेले. दोन दीस रावप इतले जाताले की हांव भायर कांयच पळयनाशिल्लें. हांतरुणार सामकें लोळटे रावतालें आनी तितून म्हाका ओंकारे येवप, इतलें हेडिंग जातालें कितें म्हाका कांयच नाका अशें. हेंकां सुद्दां कांयच करिनाशिल्लें, सामकें न्हिदोन रावतालें. आनी आतां म्हाका हांगा येवन 10 दीस जाले हांव ट्रिटमेंट घेता, तें म्हाका बरें दिसलां. आनी म्हाका ती ट्रिटमेंट घेतकूच सामकें बरें दिसता. आनी पयर म्हाका मातशें जावपाशें जालें पूण जावुना. म्हणजे सांगपाचें म्हटल्यार जे सदची हेडेक जी आशिल्ली हेची कितकी वर्सां, 10 वर्सां जालीं म्हणटा तूं. तूं कितें कितें उपाय केले ताजेर? हांवें हितून जेम्सान गेले, गव्हर्मेंट हॉस्पिटलार ट्रिटमेंट घेतली, 1 वर्स घेतलें. परत अपोलोत दाखयलें म्हाका कमी आसलेले, पूण ते गुळी चालू असलेले आनी मदीं बंद केले उपरांत परतून ते चालू जाताले. म्हणजे फक्त पेन किलर्स घेवन दीस काडटाले? हय, पेन किलर. आनी कितें 4-4, 5-5 क्रोसीन खाताले, कांयच लागना आशिल्लें आनी झॅम बी पडनाशिल्लें म्हाका. तेका लागून मागीर हांगा येतकर आतां म्हाका आमचें कशें कळ्ळें तुका? आमी तुमची एड पेपरांनी वाचले आनी रोखडेच. इतकी वर्सां खबर ना तुका? आमकां खबर ना. आनी आमी टीव्ही फोंड्या रावून सुद्दां तुमकां खबर ना गोंयचे हॉस्पिटलाचे बद्दलची म्हायती ना? कांयच खबर ना तर. जेन्ना हांवें हे एड म्हाजे मिस्टराक कामा वयल्यान येतकर दाखयले, तेन्ना तो म्हणपा लागलो फाल्यांच या म्हणून. आनी कितें सांग, म्हाका 1 तारखेकच जाल्ले मायग्रेन सुरू. 1 ते 2 तारीख 2 दीस उरले म्हाका. तो म्हणपा लागलो आतां तुका थंयच व्हरून दाखयता, इतले केले सगळे, चल थंयच या, कितें जाता का पळोवया म्हणून, लास्ट उपाय करुया म्हणून. म्हाका हांगा हाडले आनी हांगा ते म्हाका ह्या वातावरणान येवनूच म्हाका दिसता हे साईबाबाचे सगळे हे पळोवन घेवन म्हाजे ते दुयेंस वचपा लागले अशें म्हाका दिसता. आनी म्हाका हांगा येतकर ते साईबाबाचे पळयतकर मनाक खूब शांत जाता आनी म्हाका दिसता आतां ह्या दोतोरा कडेन हांव बरें जातलें म्हणून. आनी आतां हांव बरें जावपा लागल्या. आयल्या पासून तुका हेडेक परत जावना? ना, पयर मातशें जाता आसलें दिसलें म्हाका, मातशें चालू जालें अशें, पूण मागीर पयलें जावना म्हाका. हांवें मिस्टराक म्हणलें मातशें म्हाका जाता कशें दिसता म्हणून. मागीर सांगलें तेका ना म्हाका थांबलें म्हणून. नाल्यार म्हाका ट्रॅवल्स बी करपाक जायना आशिल्लें. खंय बरें भायर सरोन गेलें की येवन न्हिदतालें हांव. कितलें लांब बी ट्रॅवल्स केलें जाल्यार जायच ना आशिल्लें. पूण हांव खंय चडशें वचपाक वचना आशिल्लें, कित्याक सांग खूब त्रास जाता म्हणून. कारण मायग्रेनचे लोक अशेंच हाल काडटात. आयिल्ले पेशंट आतां पळय सगळे आयले तितके मायग्रेनाचे अशेंच हाल काडटात. उलटी हे ते म्हणजे इतकी त्रास जाय की हांगा तकल्यो आपडटात, फोडटात, इतके पर्यंत तांकां दुखता. आनी पण तरी तांकां मार्ग दाखयणारो कोणूच ना. आमच्या सेंटरान गॅरंटेड ट्रिटमेंट आहा मायग्रेनाचेर, पण तांकां मार्ग दाखोवपी कोण ना अशें जाल्यार. आतां तुका नकळत ते पेपरार वाचून कळ्ळें आनी तूं हांगा पावलें आनी हांगा सुद्दां बरें जातकूच परत रेकॉर्डिंग करुया तुजें. हां, ओके, बरें. भायरूच म्हाका पळोवपा जायना आशिल्लें. लायटाची उजवाड नाका, टिवीचो आवाज नाका, कोणी उलयल्यार नाका. आनी ओंकारे इतले जाताले, अशें जातालें म्हाका टॉयलेटी जाता की लॅट्रीन जाता. आनी पोटान सामकें म्हाजें कितें जातालें. उदक सुद्दां घेयनासलें. 2 दीस उपाशी रावतालें. एक दीस म्हाका रातचें सुद्दां दोनाक दोतोरागेर घेवन वयतालो. म्हणजे म्हाका इतले त्रास जाताले. सामकें तकली सामकें अशें धरून देवा मेल्यार तरी जाता आसलें म्हणटालें हांव, इतले म्हाका त्रास जाताले दोतोर. आनी आतां म्हाका हे दिसान मातशे त्रास कमी आसात. आतां हेडेक जावपूच ना न्ही? ना, त्रास कांय ना? 1 तारखेक जाल्ले म्हाका तितलेच. ताजे उपरांत कांय ना जावना म्हाका. आमचे कडेन आयिल्ले पेशंट प्रत्येक जाणाक डे 1 पासूनच बरें दिसूंक लागता. आनी तातूंत मातशें मदीं जालें जाल्यार ते भितरल्या भितरूच निवळटा. कारण तुमचे गुळयांचे एडिक्ट जाल्ले आसता. अचानक गुळयो बंद केल्यो की ताचो मातसो वायट परिणाम जाता. कारण कंटिन्युअस गुळयो चालू आसता न्ही, त्यो अचानक बंद केल्यो की मातसो ताचो परिणाम जाता. पण तोय बी तुजेर जावना, कारण तूं ते दिसलें आनी परत बंद जालें म्हटलें तूं. म्हणजे इट इज अ गूड सायन. आनी मागीर टोटल बरें तुका तुजें हें करुया, रेकॉर्डिंग करुया परत. तुका कितें म्हणलें तूं हाल पळयता बायलेचे न्ही, कितें कशें कितें जाता? हांव म्हणटा दोतोर ते म्हाज्यान हाल पळोवपा जायना आशिल्लें तें. म्हाका इतलें दूख दिसतालें, कित्याक म्हाका वायट दिसतालें, भरपूर वायट दिसतालें. कितें करपाचें, खंय व्हरून जातालें म्हाका. आमच्या हातान तर कांय ना. वयल्यान ते देवान व्हरून सगळ्याक ट्राय केलें. सगळें ट्राय केलें हांवें, कांयच करूंक गेलो. मॅडिकलान ताका हेजी मायग्रेनान इंजेक्शन सुद्दां चलयलें तेंच्यांनी भितर घालून घेवन. पण त्या इंजेक्शनान कांयच जावना. मागीर लास्ट ते अपोलोन डेली म्हणजे म्हयन्या ट्रिटमेंट घेताले. म्हणटकच त्या म्हणजे अशें टेम्पररीच तो कसो परत पेन केलें कशें 1 म्हयन्यान मागीर परत जावप. म्हणजे 1 म्हयन्या भितरूच जातालें. एक दिसा कंटिन्यू 3 दीस न्हिदून रावप, जेवण ना काय ना. आमकांय जेवण नासलें घरांनी.
असली आमची परिस्थिती जाताली. म्हणटकीर आतां कितें आहा, आतां म्हाका इतले त्रास काडले न्ही, हांव म्हणटा कितें इतले त्रास काडलेले पळय, म्हाका दिसता हे ट्रिटमेंट घेता न्ही 10 दिसां, आतां 7-8 दीस जाले न्ही ते ट्रिटमेंट, इतली वर्सां म्हणटा म्हाका दिसता ते काय अशें अशें म्हणजे 8 दिसांनीच अशें काबार जालें अशें. म्हणजे इतके तेंपाचे हाल जे आतां 8 दिसांनी काबार 8 जाले. दिसांनी काबार जाले अशें ती म्हाका देवाळ्या दिश्टी पडटा पळय. हांव म्हणटा ही साईबाबाची कृपा ही म्हाका दिसता, आनी म्हाका दिसता ते 100% क्युअर जातले. मागीर इतले दिसां इतके जाले जाल्यार आनी हेच्या नंतर जावचेंच ना तेका. इतलो ट्रिटमेंट, टॉप ट्रिटमेंट तुमचो जर बेस्ट ट्रिटमेंट हांव म्हणटा जाल्यार आमी. पण लोकांचे दोळे उगडून जाय आनी दोतोरांचेय दोळे उगडून जाय. दोतोरांनी टायमार तुमकां जर आमचे कडेन धाडले जाल्यार हो प्रश्न येवचो ना, इतकी वर्सां हाल काडपाची. आनी अशें कितें आजकाल दोतोर हॉस्पिटलार हे हॉस्पिटलार लोक कांय सांगय ना थोडे